Salmona Spring is not just about water or source of water, but it is our identity, which was protected by lot of generations who knew the value of water आणि ज्यांका पुराय नॉलेज असली की बाबा उदकाचो इम्पॉर्टन्स कितें तो. पयलींच्या जनरेशनान ही जी साल्मोना स्प्रिंग जी आसा जी प्रोटेक्ट केल्ली आसा, आमचे एक कर्तव्य जाता की आमी ही आमच्या फ्युचर जनरेशन येवपाचे आसा त्यांच्या खातीर खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक जाय. ताची दूरदर्शा पळोवन आमकां खूब दूख जालें. ही ब्युटिफाय केल्ली, लाखांनी पयशे मोडून हे ब्युटिफिकेशन केल्लें झरीचे हेजो येसात पळय कितें जाला पळय परिस्थिती पळोवंक जायना पळय तसली. हांगा लोक हे उदक जावन आसलें एक मेडिसीन लोकांक, आनी लोक येवन हांगासर ते न्हातालो, यूज करतालो, कुकींग फॉर डॉमेस्टीक यूज ते यूज करताले. पूण आतां तेजी दूरदर्शा पळोवन खूब दूख जालें पळय. बॉटल्स हिंगासर हांगासर वेगवेगळे फेस्टिवल मनयतात, पूण ही जी साल्मोना स्प्रिंग जी आसा ही एक हेरिटेजातून येता. पूण ही हेजी दुर्दशा पळयात, कांयच प्रोटेक्ट केल्ली ना. खंयसरूच सगळे कडेन कचरो जाल्लो आसा आनी ज्यो पयली ज्यो स्प्रिंग्स आसल्यो त्यो खंय तरी बंद पडलेल्यो आसा. हे जे एक बरे सोर्स ऑफ वॉटर आसले हे खंय तरी वो सिवेज प्लांट हाडलेल्या कारणान खंय तरी हे दूषित जाल्ले आसा. अशें दिसून येतात की हो जो सरकार आसा हेका एक खंयच्यान तरी बेगा पावन हे जे गोंयचे जे उदक आसा, जे आमकां नॅचरल वॉटर्स जे मेळटाले, ज्यो त्यो बावळ जावं किंवा स्प्रिंग्स जावं, हे खंय तरी हेंच्यांनी एक ठेको घेतलेलो आसा हे सगळे नश्ट करपाक. कित्याक खंयचे तरी ह्यो ज्यो म्हणटात ते मोदीचे जे फ्रेंड्स आसा ते खंयचे तरी उदकाच्या धंद्यान फुडें सरलेले आसा आनी हांकां जाय की प्रत्येक जाण त्यो बाटल्यो परचेस करपाचे, ज्यो आमच्यो नॅचरल उदक जे आमकां पिवंक मेळटा फुकट, जे आमकां नॅचरल जे देवान दिल्ले आसा ते खंय तरी दूषित करून ह्यो बाटल्यो परचेस करपाक जाय पयशे दिवन. त्या खातीर हे खंयचे तरी हेंची षडयंत्र चालू आसा. आनी सरकार उलयता स्वच्छ भारत. हे स्वच्छ भारत काय म्हणून हांव विचारूंक सोदता सरकाराक. वयर आतां ते प्लांट आयिल्ले आसा, त्या प्लांटाचे सगळे लीच अंडरग्रावंड वचून हे उदक सगळें कॉन्टिमिनेटेड जाल्लें आसा आनी सरकाराक कांयच पडलेलें ना. लोकल्स आसा तांच्यो बांयो पिड्यार जाल्ले, दे कॅनॉट कन्ज्यूम दॅट वॉटर, दे यूज फॉर गार्डनिंग एंड ऑल. हें सरकाराक पडलेलें ना. हालीं आतां आमचे काल गोवन हेरिटेज स्टार्ट जाल्ल्या, कोटींनी पयशे मोडटा. हें दिश्टी पडना सरकाराक काय म्हणटा. थंयसर येयले, डाम डूम केले, नाचले, गेलेत. हें कोण पळयतलो थंयसर? हेजी हालत पळय बेंचीज आनी सरावंडींग एरियाज, नो मेंटेनन्स एट ऑल. ही जी हाडपाक सालिगांव जो वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट हाडलो थंयच्यान स्टार्ट जाले ह्यो सगळ्यो ज्यो आमच्यो स्प्रिंग्स किंवा वॉटर बॉडीज आसल्यो त्यो दूषित जावपाक. आतां पळयत जाल्यार आमचे कडेन खंयसर ज्यो बायो आसल्यो किंवा ह्यो स्प्रिंग्स आसल्यो ह्यो सगळ्यो ह्यो वेस्ट सगळो वचून सगळे नश्ट जाल्ल्यो आसा. सो खंय तरी म्हाका दिसता जो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा ह्यो फक्त हेरिटेज फेस्टिवलाक न मोडटा ह्यो ज्यो आमच्यो ज्यो नॅचरल ज्यो हेरिटेज जे आसा, जे म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी जेन्ना प्रेसाक तेंच्यांनी उल्लेखूय केल्लो आसा, तो उल्लेख करून जावचो ना. ते आमचे टॅक्स पेयराचे पयसो समज थंयसर हे प्रोटेक्ट करपाक यूज केलो जाल्यार बरें जातलें कशें दिसता म्हाका.
सो आमी मागता सरकारा कडेन ह्या आमदारा कडेन हेचेर मातसो लक्ष घालचें ते सगळे फेस्टिवल करता बरोबर आसा आमी अगेन्स्ट ना ताचेर पूण हे डिवेलपमेंट जावपाक जाय जोर इज अ नॅचरल सोर्स आमकां ही दिल्ली देवान आसा हे सैमाचे देणे हे सालिगांवकारांक पूण तेजी परिस्थिती पळोवन इतली दूख जाता सारकी द वेल्स आर कॉन्टिमिनेटेड द वॉटर इज कॉन्टिमिनेटेड पळय तेजी हालत स्टॅग्नंट जालां उदक तें अजून हेचेर कोण लक्ष दिना आमदार व्हडले व्हडले फेस्टिवली करता हांव मागता आमदारा कडेन हेचेरूय मातशें लक्ष दी हे सगळे मेंटेनन्स पळय हेचे ब्युटिफाय केले म्हणून आनी तेजे मेंटेनन्सूय करचें पडटा एक घर बांदलें तेजें मेंटेनन्स आसता तशेंच हे झरीचे मेंटेनन्स जावपाक जाय